पार्टीचे दोन्ही नॉमिनेशन फॉर्म आम्ही भरता। साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट आमचे बाय पल्लवी टेम्पो हाजे नॉमिनेशन फायल केले। आयच्यान दुसऱ्या टप्प्यातलो प्रचार आमचो नेटान सुरवात जातलो। आयचो जोश फॉर्म भरता आसतना आमचे पुराय गोंयभरचे दक्षिण गोंयांतले सगळे कार्यकर्ते हांगा आशिल्ले, आमदार मंत्री। आमी 110% परत एक सांगता, ही गोंयकारांची गॅरंटी आसा की आमी 60,000 प्लस मार्जिनान सावथाचो सीट जिखता आनी 1 लाख प्लस मार्जिनान आमी उत्तर गोंयचो सीट जिखता। आयज पर्यंत केन्नाच गोंयच्या विकासाक येदे व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन केंद्र सरकाराचें नासतलें, तेदे व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमी 35,000 कोटी रुपया म्हणटा आनी वेगवेगळे प्रोजेक्टूय जे मोदीजीच्या कारणान हांगासर जाल्ले आसा। मोदीची गॅरंटी जर देशाचो विकास करपाची आसा, मोदीची गॅरंटी जर गोंयचो विकास करपाची आसा जाल्यार गोंयकारांची गॅरंटी साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनूय सीट निवडून हाडपाची आसा आनी 100% गोंयकारांनी दिल्ली गॅरंटी पुराय करतले आनी दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले। नाका जाल्ले अननेसेसरी म्हणजे कॉन्स्टिट्यूशन आनी हाजेर जे लोक उलयता पळय न्ही, तांकां सांगता तेंच्यांनी पयलीं आमदारांक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकचो। नाका जाल्ली भाशा उलोवची न्ही, गोंयचे लोक वगी रावचे ना, गोंयची जनता वगी रावची ना। तेंचें तोंड जें वायफळ सुटलां पळय न्ही, तें तोंड तेंच्यांनी पयलीं बंद करचें। एखाद्या आमदाराचेर नाहक जेन्ना ताचेर टिका करता पळय न्ही, हांवें ताका म्हणटा जशें तेंच्यांनी कसलेय वर्ड वापरचे न्ही, नॉन पार्लमेंटरी वर्ड जे आसा ते वापरचे न्ही। थोडोसो संयम बाळगचो, तेंचो तोल ढासळ्ळा, त्या खातीर खंयची भाशा करपाक लागला। तांकां कळोंक लागला की साऊथ गोव्याचो सीट आपूण हरता हे तांकां कळोन चुकलां, कारण पुराय गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे आसा। त्या खातीर तेंच्यांनी थोडेशें आपलें तोंड सांबाळून उलोवचें, नाका जाल्यार आमदार आनी लोकांच्या बद्दल अपशब्द वापरचे। कोणाक म्हणटा तुमी? हांव जेणी पळय अपशब्द वापरला पळय न्ही ताका सांगता, काँग्रेसवाल्यांक थोडी आपली शब्द वापरता आसतना त्यांनी सांबाळून। आणि सीएम फाल्यां काँग्रेसीन मुद्दम रामनवमी दिसा आपले नॉमिनेशन भरपाक थारायला। आमचो मुहूर्त रामनवमीच्या आदले दिसा आसलो, तशें आमकां सगळ्या रामाच्या देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आमचे फॉर्म जे आसा हे पयलीं सबमीट केल्या। रामाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आमी येतलो। राम राज्य आसा हे भारतीय जनता पार्टी धाडला, ज्यांच्यांनी राम सेतू मोडपा खातीर एफिडेविट दिल्लें आनी जे रामलल्ला नासलोच तांच्यांनी रामनवमीचें आमकां सांगचें न्ही। रामनम कितें आनी तिचें म्हत्व कितें आमकां सगळ्यांक खबर आहा, म्हणून सगळे जाण रामपुजन करपाक, रामनवमी सेलिब्रेट करपाक सगळ्या जाणांक देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आदले दिसूच फॉर्म भरले।